सुरवातेक सगळीं उबी रावया. आमी गायन घेवया A24 पेज 12. संकोष्टांनी सोदता तुका, हुस्क्या खोतीन सोदता तुका, कुशलपणान सोदता तुका, सगळे कोणे सोदता तुका. इसाफां तोडू देताना काळजांतले उद्गार सोदता. आयच्या दिसाचे सोडपुसो तुका दोनया ते भेटयता. संकोष्टांनी सोदता तुका, हुस्क्या खोतीन सोदता तुका, कुशलपणान सोदता तुका, सगळे कोणे सोदता तुका. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू करपा दिवं. आयचे मीस भेटयला बॉनिफासियो वाज ह्या भावाक संपला. ताच्या आत्म्या पासत हें मीस भेटयला. तेच बरोबर आयज आमी मागता आपलो वाडदीस आनी काजराचो दीस समारंभतल्या पासत रसल आनी मारिया फेर्नांदीस, लॉरेन्स आनी सँड्रा फेर्नांदीस आपलो काजराचो दीस आयज मनयता. त्याच बरोबर लॉरेन्स आनी रेनिश्का आनी जुलियाना गोन्साल्वीस आपलो वाडदीस समारंभतात. तांचे सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. पिडेंत आसलेल्या पासतूय आमी मागता. अदीक करून कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टवतल्या भावां भयणी पासत आमी मागता. देवान तांकां सगल्यांक पेकोवणी दिवंक ह्या मिसांत आमी मागुया. जाणें आपल्या पासत माग म्हूण सांगलां तांचो सगल्यांचो आमी उगडास करता. SSCचीं भुरगीं ह्या दिसांनी आपल्या एग्जामी आन्सर करता. देवान तांकांय आपल्या एग्जामी बरे भशेन आन्सर करूंक देवाचे पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकांय फावो कर म्हूण आमी मागता. आमची खासगी मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज पवित्र सभा बागेवन फिलीप नेरी यादनीक हाची परब समारंभता. आपलो मोग सगल्या सवें दिवंक तो वावुरलो. ताच्या काळजांत देवाच्या मोगाचो उजो पेट्टालो आनी होच देवाच्या मोगाचो उजो सगल्यांक दिवंक तो वावुरलो. ताचें देखिवोन जिवीत आयज आमी आपणावंक देवाच्या मोगान आमी सगळीं भरून वचूंक ह्या मिसांत आदार मागुया. चुकल्यात आमी जायते तरेनी. देवाचे काकलुतीक सगळीं बरोबर उलो मारून म्हणुया. हांव पदकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार म्हणेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा भोव दोयाळ आनी वाळ बापा, तुज्या भाग्यवंता फिलीप नेरीचे जिणेंत तुजे पवित्रतायेचो आनी मोगाचो प्रकाश तुवें फांकयलोय. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ताच्या काळजांत तुवें पेटयलोल्या
तुज्या देवीक मोगाची ऊब ताणें हेरांक दिली. ताचे भाशेन आमच्या भावा भयणींक संतोश भरीत करून तुजें नांव वाखाणूंक आमकां निर्मी. या आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. मिलेत थावन पावलू एफेसाचे पवित्र सभेच्या जाणट्यांक आपोवन धाडले आनी ते पावले तेन्ना ताणें तांकां म्हळें, आजयेंत हांवें पांय दवरला तेन्ना थावन हांव तुमचे मदें कसो जियेला तें तुमी जाणात. सगळे ल्हानविकायेन आनी जुदेवाच्या आडकांक लागून दुखी कुश्टां मदें हांवें सोम्याची सेवा केल्या. तुमकां बऱ्याक पडटा तें करूंक हांव केन्नाच फाटीं सरलो ना. हांवें तुमकां धर्म पुरगोट केला आनी सभे माजार तशेंच तुमच्या घरांनी तुमकां शिकवण दिल्या. देवाशी परतून येयात आनी आमच्या सोम्या जेजूचेर विस्वास दवरात म्हूण जुदेवांक आनी ग्रीकांक हांवें उलो मारला. आनी आतां पळयात, कोयदी जालोच म्हणून सोजमून हांव जेरुसलेमाक वेता. थंय म्हाका कितें घडटलें तें हांवूच नकळो, पूण म्हाका बणखणीन आनी कोश्ट रावता म्हूण पवित्र आत्मो सगल्या शारांनी म्हाका कळयत आसा. पूण हांव म्हज्या जिवाची पर्वा करिना, न्हय म्हूण ताका कसलेंच मोल दिना. देवाच्या देण्याच्या शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवचे पासत म्हज्या जिविताच्या शेवटाक सोम्या जेजू कडच्यान घेतिल्ल्या मुन्यारपण शांती पावोवंक ही एकूच म्हजी आशा. हांवें तुमचे मदें भोवून राज परगटला, तर आतां तुमी सगळीं नव्यान म्हजें तोंड पळोवची नात म्हूण हांव बरो जाणा. देखून आयच्या दिसा सोपूत घेवन तुमकां सांगता, तुम्हा सगल्यांच्या जिवाचो हांव जबाबदार न्हय. कित्याक देवाची आख्खी येवजण तुमकां कळीत करूंक हांव फाटीं सरूंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्पराक जोय. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक जोय. देवा, तुज्या उदार पळयपणाचो तुवें बरोच पावस धाडलोय आनी सुखी करपून गेल्लो तुजो देस तुवें नव्यान सफळ केलोय. थंय देवा, तुज्या बरेपणान तुज्या गरिबांक तयार केल्ले तुजे परजेक बिराड गावले. जबाब. सर्वेस्पराक जोय. दिसान दीस निरंतरी देवाक वाखाणुया. आमची सोरवण करता तो देव आमचो भार आपुणूच उबारता. कसलो देव आमचो? त्याच हातांत तारण आसा. मरण आनी जिवीत सर्वेस्परा देवाचेच गूट. जबाब. सर्वेस्पराक जोय. उद्गार. Zoy, zoy, sorvespara. Zoy, zoy, sorvespara. Zoy, zoy, sorvespara. Zoy, sorvespara. Zoy, zoy. हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शराती दितलो आनी हो तुमचे सवे सदांकाल आसतलो. Zoy, zoy, sorvespara. Zoy, zoy, sorvespara. Zoy, zoy, sorvespara. Zoy, sorvespara. Zoy, zoy. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. जुआवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आपले दोळे स्वर्गाक लावून जेजून म्हणलें,
बापा वेळ पावलो पुतान तुका मोहिमा दिवंक. तुज्या पुताक मोहिमेवंत कर. तुवें ताका दिल्ल्या सोमेस्तांक ताणें सासणाचें जिवीत दिवचे खातीर आख्या मनशा कुळाचेर तुवें ताका अधिकार दिला. सासणाचें जिवीत हें ताणें तुका एकल्याच खोऱ्या देवाक आनी तुवें पाठवयला त्या जेजू क्रिस्ताक ओळखून घेवंक. हांवें तुका प्रितुमेचेर मोहिमा दिली. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम हांवें शार्ती पावयलें. आतां बापा, संवसाराच्या आदीं तुज्या सांगाता जी म्हाका मोहिमा आसली तेच मोहिमेन म्हाका भर. संवसारांतले काडून तुवें म्हाका दिलाय त्या मनशांक हांवें तुजें नांव कळीत केलें. तें तुजें आसलें आनी तुवें तें म्हाका दिलाय आनी ताणें तुजें उतर सांबाळ्ळां. जें सगलें तुवें म्हाका दिलाय तें तुजे कडसून येता म्हूण आतां तांकां कळ्ळें. जी शिकोवण तुवें म्हाका दिलाय ती हांवें तांकां दिल्या आनी ताणें ती मानून घेतल्या. आनी हांव तुजेशी आयलां म्हूण ताणें खरेपणी ओळखून घेतला. आनी तुवेंच म्हाका पाठवयलाय म्हूण ताणें सत मारलां. तांचे पासत हांव मागतां, संवसारा पासत मागिना, पूण तुवें म्हाका दिलाय तांचे पासत मागतां. कित्याक तें तुजें. जें म्हजें तें सगलें तुजें आनी जें तुजें तें सगलें म्हजें. आनी तांचे वरवीं म्हाका मोहिमा मेळ्ळ्या. आनी आतां हांव आनीक संवसारांत ना, पूण ते संवसारांत आसात आनी हांव तुजेशी येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा म्हणिनो, भाग्यवंत पावलो अपोस्टल ऑफ रोम म्हणटा आमी. ताचे भितर वोड आसली. ही हॅज अ ग्रेट डिझायर. आनी ही वोड कसली? जेजूशी मनशांक लागीं हाडूंक, ओ देव मनशांक दिवंक. बाबडीनो, ही वोड जेजूची आसली. आनी जेजू आयज मागणें करता तातूंत आमकां संक्षेप ताचो मेळटा. बापा, तुवें म्हाका दिलाय ती तुजी. हांवें तांकां तुजी ओळख दिली, ताणें मानून घेतली, थोड्यांनी मानून घेवंक ना. भाव भयणीनो, हीच वोड आयची परब आमी समरमता भाग्यवंत फिलीप नेरी हो सेकेंड अपोस्टल ऑफ रोम म्हणटा हाका. म्हजो फेवरेट, वन ऑफ द फेवरेट सेंट्स इज सेंट फिलीप नेरी. ताचें जिवीत भाग्यवंत जिवीत. सांगतात तो जिवो आसतना ताणें 4 जाणांक मेलेल्यांक जिवंत केलें. मेल्ले 2 भुरग्यांक आनी 2 वाडलोल्यांक. एक भुरगो जो पिडयेंत आसलो जोर येवन मेल्लो, 2 दीस जाल्ले. मागणें केलें, हात लायलो देवाच्या नांवान आनी ताका जिवंत केलो. फिलीप नेरी तरणाट्यां बरोबर आसतालो. तरणाटे जे वाडेस आसले. ही वॉज मोस्ट ऑफ द टायम इन कॅटकुम्स. शिमित्रीन आसतालो, जंय वाडेस भुरगे आसले थंय रावताले. थंय तांकां वचोन भेट्टालो आनी जेजूची बरी खबर दितालो. ताचो वोड आसली ताका ताची ह्या भुरग्यांक, तरणाट्यांक, कोणूय वाडेस आसा तांकां जेजूची इल्लीशी खबर सांगूंक. आनी सांगतात तो जेन्ना तांचे लागीं उलयतालो तांची काळजां बदलतालीं. तांकां कुमसाराक घेवन येतालो, तांकां मिसाक आपयतालो,
तांचेशी वचोन कॅटिकोम्स थंय रावन लेगून मिसाची भेट भेटयतालो. भाव भयणीनो सांगतात एवरी डे चुकोय नासतना ह्या भाग्यवंताशी 40 लेबरर्स कामांक वेताले. ते सकाळीं फुडें येताले, सोदां कुमसार कोत्ताले आनी वेताले. 10 कार्डिनल्स ताचेशी दिसपोटी कुमसाराक वेताले. सोबार पाद्री कुमसाराक येवन ताच्या गिन्यानाची उजवाड घेताले आनी आपलें जिवीत भाग्यवंत करताले. आनी हें सगळें करतना इतलो तो फामाद जातालो, केन्नाच तो रावो नासलो ही मोहिमा आपणाक मेळूंक थंय. हो हें नांव फांकी जावंक ताका नाका आसलें. तो सदांच ताजें सकाळीं उठल्या उपरांत मागणें जातालें, दोनया आयज ह्या फिलिपाचेर तुजो हात दवर, कित्याक आयज तूं तर हात दवरिनाय जाल्यार जेरोल हो फिलीप तुका बिट्रे कोत्तलो, तुजेर कोलपतलो, तुका पयस कोत्तलो. देखून मागतालो हें मागणें सदांच ताचें, प्लीज ले युअर हँड अपॉन दीस फिलीप अदरवायज श्युअरली आय एम गोइंग टू बिट्रे यू. भाव भयणीनो, कितलो भाग्यवंत तो मनीस. आतांची देख आमी घेवया, आमचें जिवीत सादेपणान आमी सारुया, मागणें करून. हीज वन डिझायर वॉज टू मेक हेवन ऑन दीस अर्थ. पारादोस म्हणटाले ताका, पॅराडायज. सगल्यांक तो सांगतालो ह्या पॅराडायसान तुमी वचूंक जाय आनी थंय तुमचें जिवीत सदांच खुशाल आसतलें. हें जिवीत आमकां मेळोवंक आमी भाग्यवंत फिलीप नेरी हे मजतीन, ताचे मजतीन देवाची कृपा आमकां मागुया. भेटवणे वेळार आमी गायन घेवया C15 पेज 34. Lewa utora mi gedla, taka mi zababila, zabab zamni jivitato, mogan kille bedoneto, Baba tuje utor manta, mogan tuka jivit mamta, Baba tuje utor manta, mogan tuka jivit mamta. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, हे वाकाणणेचें बलिदान तुका आमी भेटयता आनी भाग्यवंत फिलिपाचे देखीन संतोश भरीत काळजान तुज्या नांवाचे मोहिमेक आनी पेल्याचे सेवेक जीव करचूंक आमकां तयार कर म्हण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सोर कड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जिवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी ताच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गांत चडलो. अशी ताणें केल्ली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय सय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय सय. बापा, करोस्त पवित, तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर.
तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यांनी सस्नीक कोराराचें रगत, पातकाचें बगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक खोरात. भावार्थाचो गूड पोरगो, भावार्थाचो गूड पोरगो टुया. उंडो खाता आनी एका शीतले पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कोर. बॉनिफासियो वाज ही आमच्या संपलेल्या भावाच्या ओत्म्याची काकलूत कोर म्हूण आमी मागता. ताका आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची ह्या वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आयज आपलो काजराचो दीस समारंभात रासल आनी मारिया फर्नांडीस तशेंच लॉरेन्स आनी सँड्रा ह्या कुटुंबांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. तशेंच आयज आपलो वाडदीस समारंभात लॉरेन्स, रेनिश्का आनी जुलियाना गोन्साल्वीस ह्या भाव भयणांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुझे, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनांक आमेन. जेजून शिकयलें मागणें सगळे आमी भावार्थान म्हणून बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओंत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हस्त्या तोंडान मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजे जोडटी आनी खास साडीन आसा पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D42 पेज 71. तुजेच फाटल्यान येता जेजू. जेजू आमच्या गोऱ्या उगीन आमी मोगता जेजू. जेजू आमच्या उन्या तुजेच फाटल्यान येता जेजू. जेजू आमच्या गोऱ्या बुकेन आमी मोगता जेजू. जेजू आमच्या उन्या जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विसव आसता. ओरोन्यांतल्या सगळ्या जाग्यार जेजू आमचे उद्घातिकार. ओत्मीक कोमन्याचो आक्त. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव मोडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांत तूंच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar.
I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. भोव मोगाळ बापा, ह्या सोर्गींच्या जेवणा वरवीं खोरी दादोसकाय दिता त्या जिविताची आमच्या काळजांनी भूक वाडय. जशें ह्या जेवणाच्या बळान भाग्योन फिलीप नेरीन मनशांक तुज्या मोगाची गोडसाण चाखूंक दिली, तशें आमकांय निस्वार्थी सेवेन येरांक कुडीन आनी ओतम्यान संतोश बरीत करूंक कुरपा दी आनी सासणांक तुजो संतोश भोगूंक पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडटा. शेवटाक गायन घेवया. F23 पेज 96. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वायट करतल्या बोगसूया. दुस्मानांक मारूया. जेजूच्यो शिकवण्यो वेव्हारांत घालुया. एकालीस मनार चलया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया.